Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज या आयतारच्या बागी दिसा आम्ही समेस्त एका जाग्यार जमल्या देवाक आराधन करचे खातीर. देवाची उतर सांगता काही दोग वा एक म्हज्या नांवान जाता तांच्या मोदेगात हांव आसा म्हूण. ह्या उतराचेर बाबत दवन देवाक आराधन करचे खातीर ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमचे हर एकल्याचो प्राण आत्म आमची कोड आमचे जिवीत आमचे आपोणे काणगोन सर्वेस्पर देवा मुखार ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी आयल्या. आमी सगळीं उबे रावया आनी आमकांच आमी देवाच्या हातांत वपसून दिया. देवाक आराधन करचे खातीर, देवाची स्तुती करचे खातीर, देवाचें हजरपण भोगचे खातीर ह्या 100 दिसांनी काही म्हणी आमी सुकोन पडल्या जाल्यार देवाच्या पांयां तळे येवच्या पयले आमच्या जिवितांत आमचे अस्कतकाय मरीपात, आमचे उणेपणा मरीपात, काही म्हणी देवाचें स्वरूप आमी होगडायलें जाल्यार जेजूच्या नांवान बापा लागीं आमी बक्षणे मागया. कित्याक तो बक्षसो देव, मोग करसो देव, आमकां सोलोसो देव. आमी कितली अस्कतकायेंत देवाची सकत वा जेजूच्या नांवाचें बोळ आमकां आसा. देखून आराधन करच्या पयलें एक किर्तनगाराची एक उतार आमी वाचया. 95 किर्तनांत पयली, दुसरी आनी तिसरी वोळ आमी वाचया. येया सरेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तरणाच्या कडपाक वाखाणुया, स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, गितां गायन ताका वाखाणुया. कित्याक सर्वेस्पर व्हरतो देव, सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक आमी आराधन करचो देव व्हरतो देव, सगळ्या ह्या संवसारांत आसलेल्या सगळ्या देवा प्रास आमच्या देवाचें बोळ विशेष जावन आसा. Amen. आमच्या देवाच्या नांवाची पदवी विशेष जावन आसा. कितें मनशा जिवितांत असाध्य म्हणलें आसा तें जेजूच्या नांवान साद जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून तेच बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो जावन आसच्या त्या त्रिएका देवाक आमी मान करया, आराधन करया, स्तुती करया आनी ताची आमी महिमा गावया.
बाप पूत आणि पवित्र आत्मा जाऊन नसतो त्रिएक देव. त्या त्रिएक देवा करादान करत असताना आमची पिडा शिडा पयस वता. देवाचें समाधान सर्गींचे रास आमकां वेडो घालता. कितलो व्हडलो पातकी मनीस जाले रे. देवाक वळखून हांव वचकत देवा हांव सुकोन पडलो जाल्यार तूं म्हजी काकूळ करताय म्हूण ताका उलो मारतना देव आमच्या जिवितांत आदार जावन येता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. ह्या संवसारांत नितीवंत म्हणलो कोणूच ना. आमेन. आमी हर एकले क्रिस्ताच्या रक्ताक पळोवन नितीवंत जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. आमच्या सगळ्या संवसारांत आसलेल्या हर एक आमच्या भाव भयणीचें मौन एक ना जाल्यार रे. आमच्या घरांत आशिल्ल्या आमच्या कुटुंबाचें सांद्याचें मौन एक ना जाल्यार रे. पावडतना आमी मागणें करतना बापा क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात आमच्या हर एकल्याचें मौन एक तुवें केलाय म्हणलो बावडताना आमी देवाक करादान करतना क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात देवान आमकां दिलें तें मौन तें आमचें जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. त्याच देवाक आमकां राखल्या सांबाळल्या चलयल्या त्या देवाक आमी गीत गावन म्हणया. अनुदिन ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ क्षण क्षणವು ವಂದನೆ म्हणटा आमी मान करया. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವು ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪ್ರಯಾಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವು ನೀಡು ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಓ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ.
ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಓ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ನಿಮಿಷ ನಿಮಿಷಗಳಲ್ಲಿ, ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ನಿನ್ನ ಕಾಪಾಡುತ್ತೆ, ನಮ್ಮನ್ನು ನಡೆಸುತ್ತೆ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವು ನಮ್ಮನ್ನು ಆವರಿಸಿಕೊಂಡದಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯಾಕೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದಿ? ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಲು, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯಲು, ಪ್ರತಿದಿನ ನಮ್ಮನ್ನು ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ ಇದ್ದು ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ನಿನ್ನ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಪ್ರತಿದಿನ ನಮ್ಮನ್ನು ನೀನು ನೋಡುವ ದೇವರಾಗಿದ್ದಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಅದೇ ದೇವರಿಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡಿ ನಾವು ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್.
सोम्या ससनाच्या ससनाक तुका हांव अर्घा दिवंक फावो कित्याक तुवें म्हाका रचलाय आवयच्या गर्भांत 9 म्हयने सुरक्षीत तुवें म्हाका दवरलाय भुमीच्या ह्या भुमींत हाडून म्हाका इतलीं वर्सां तुवें म्हाका चलयलाय वायट जिणयेंतावन बऱ्या जिणयेक तुवें म्हाका परतिलाय खोट्या नालिसाच्या जिणयेंतावन तुज्या कुर्साच्या वाटेक तुवें म्हाका परतिलाय देखून हांव तुका अर्घां दितां देखून हांव तुका होगलाप दितां देखून हांव तुजी स्तुती करतां हालेलुया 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 होगलाप दितां जेजू हांव होगलाप दितां जेजू होगलाप दितां जेजू म्हज्या काळजा हांव होगलाप दितां जेजू हांव होगलाप दितां जेजू होगलाप दितां जेजू काळजा हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू म्हज्या काळजा हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू काळजा हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोष पावतां जेजू म्हज्या काळजा हांव संतोष पावतां जेजू हांव संतोष पावतां जेजू हांव संतोष पावतां जेजू काळजा हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू म्हज्या काळजा हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू जय जय म्हणटां जेजू काळजा हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू म्हज्या काळजा हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू म्हज्या काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू काळजा हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू काळजा तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू म्हज्या काळजा तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू म्हज्या काळजान हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू कलतो रावतां जेजू काळजान ओय सोम्या म्हजें काळीस तुवें रावच्या खातीर खालतें कर कीर्तनगार म्हणटा 50 वंदने कीर्तनांत 17व्या वळेंत एक दुखेस्तांनी कलतें काळीज देवाक मनवता तें बलिदान दुखेस्तांनी कलत्या काळजोचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय देखून आमी एक घडये बोर देवा मुखार दिंबी घालया आनी आमकां आमी ताच्या आदीन समर्पण करया पाक नमान करता आमकां समर्पिता मग तुजो करता
आमकां समर्पिता मोग म्हजो करता जेजूक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता आत्म्यान नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता बापू तनी पवित्रात्मा जावन शात्री एका देवाचें उतार आयकोवचे खातीर आमकां सामी तुज्या अधीन करता बापू तनी पवित्रात्मा जावन शात्री एका देवा तुज्या पांयांतळ आमी आयल्या तुका आराधन आमी केलें तुजी स्तुती आमी केली आतां तुज्या मुखार आमी सरपडटा हे या तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन ववयतले न्हू हांव तुमकां विशय दिता म्हण तुवें सांगलाय जरमाया मोत मोर मोर म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते घट हांव तुका सांगतलो म्हण तुवें सांगलाय आराधन कर स्तुती कर आमी तुका उलो मारलो सरेस्पर देवा तुका उलो मारतना हालेलुया सर्गार्थान तूं देवान आयलाय किता कीर्तनगार 22:3 सांगता इस्रायलच्या स्तुतयेचेर हांव म्हजे बिडार बंदतलो म्हणून हे सरेस्पर तुका आराधन करतना स्तुती करतना क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताचेर आमी पवित्र म्हणल्या बसवण्यान पवित्र म्हणल्या हालेलुया तें आपण कणगोन क्रिस्ताच्या रक्तावारी तुवें आमकां दिल्लें पवित्रपण कणगोन तुका आमी उलो मारतना बापा तुजें पवित्रपण आमचें जावं दी तुजी काकोळ तो आमचें जावं दी ह्या घडये संपूर्ण रितीन आमी तुका समर्पण करना हालेलुया तुका आमी उलो मारला सरेस्पर देवा ह्या घडये आमी तुज्या पांयांतला सरपडता सरेस्पर देवा आनी आमचें सगळें तुज्या अधीन करतना आमच्या हर एका परिस्थितीक तूं उलय आमच्या कश्टांक तूं उलय आमच्या सलवण्यांक तूं उलय आमच्या जिवितांत येयल्या हर एका परिस्थितीक तुवें उलय जाय अशें बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक महिमा जावं दी तूं उलयता आसतना आमच्या जिवितांत आसली पिडा शिडा घोण जावं दी आमच्या जिवितांतलो शिराप नपय जावं दी आमच्या जिवितांतली हर एक दुश्मनकाय हर एक वायटाचें बोळ कंतीपेसाचें बोळ सलवणीचें बोळ माटमंताचें बोळ पितीसपणाचें बोळ तुज्या मुखार सरपडून दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती आमी केली आतां ताचें उतार आयकोवचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागणी करया बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुजें उतार प्रगट करूंक म्हाका हांव तुज्या अधीन करता म्हाका आनी आयकतले हर एकल्यांक टी व्ही मुखांत वॉट्सॲप यूट्यूब फेसबुकांत आनी तुज्या मुखार येवच्या हर एकल्यांक तुज्या अधीन हांव करता बापा तुजी कृपा दी तुजें बोळ दी तुजी जाणवाय दी पवित्र आत्म्या तुजें आडल तें चलय म्हज्या हातांत आमचें हर एक उतार तें तुजें जावं दी आयकतलें तें हर एक बचावेची वाट आनी फटकी तावन सतत येवंक हेमकडे तावन सर्गीच्या रासाच्या वाटेक येवंक कृपा दी हें प्रार्थना करता हांव तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आयचो संदेश जावन आसा देवाचें उतार कुर्शी नासतना वा कॉम्प्रमायज करिनासतना कितें देव सांगता तें आसा तशें लोकांक हांवें उगडापें करीत हालेलुया कोणी मुखेली सांगता या कोण अधिकारी सांगता तशें न्हय देव कितें सांगता ताका हांवें काळजायचें आनी देव कितें उलयलां तें मात्र हांवें सांगचें प्रेज द लॉर्ड
थोड्या फावटी कितें जाता की म्हळ्यार कोणाच्या एका अंडर आमी असल्यार या कोणाच्या अधिकाराखाल असल्यार कितें देव म्हजे कडेन उलयता तें म्हाका सांगूंक जायना. ते देखून अधिकारांत हांव या कोणाच्या मुखेल्याच्या अंडरांत हांव हांवें भायर येवन देवाच्या अधीन म्हाका ओपसून दिवन हांवें देवाक प्रगट करीत जाय. हालेलुया. ते देखून आयचो संदेश जावन आसा देवाचें उतार आसा तशें हांवें प्रगट करीत जाय. कशें हांव वाचतां गी तसो अर्थ म्हाकाय समजत जाय आनी दुसऱ्यांकी आमी समजोणी दी जाय. प्रेज गॉड. ते देखून आमी वाचून घेवया नेहमियाच्या बुकांत 8व्या अध्यायांत पयली ओळ तावन 10वी ओळ पर्यंत आमी वाचून घेवया. एज्रा धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगता. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगता मेळून उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायला पासत दिल्ल्या मोइजेच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक हाडूंक शास्त्री एज्राक सांगलें. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचे पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादल्यो स्त्रियो आनी समजून घेवंक सक्कड आसली. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एज्रान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सगळ्यांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांनी धर्मशास्त्राचे पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पासत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावुल्लो. ताच्या उजव्याक मतित्या, शेमा, अनाया, उरिया, हल्किया आनी मासया उबे रावुल्ले. ताच्या दाव्याक पेदाया, मिशायल, मिल्किया, हाशूम, अश्पदाना, जकारिया आनी मेशुलाम उबे रावुल्ले. सगळ्या लोकान पळय सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावुल्लो आनी जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावुल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकान आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन, आमेन. उपरांत ताणें सर्वेस्परा समोर धरणीर साश्टांग सरपडून ताका नमस्कार केलो. जेशोवा, बानी, शेराबिया, जामीन, हकोब, शबताय, होदिया, मासेया, केलिटा, आजारिया, जोजाबाद, हनान आनी पेलाया ह्या लेवितांनी लोकांक धर्मशास्त्राचो विवर दिलो. लोक आपल्या जाग्यार रावुल्लो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजा सारकें ताचो अर्थ सोंप्या भशेन दिलो. उपरांत नेहमियान म्हणजे राजपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा, व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातल्ल्यांकी थोडें वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंद तुमचें बोळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर 8वें उतार आमी पळया. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचल्लें तें
सगळ्यांक समजचे खातीर ताचो अर्थ सोंप्या भाशेन दिलो. हालेलुया, हालेलुया. एज्रान धर्मशास्त्राचे पुस्तक वा देवाचें उतार स्पश्ट रितीन वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंप्या भाशेन दिलो. हालेलुया. बायबल वाचल्या उपरांत वा देवाचें उतार वाचल्या उपरांत त्या उतराक कसलेंय आमी कुडसूंक नजो वा तें कळोवंक नजो. कशें आसा तशें आसा तें हांवें सांगूंक जाय आनी ताचो अर्थ हांवें प्रगट करीत जाय. हालेलुया. कित्याक देवाच्या उतरांत आमची बचावी आसा. ते देखून चड जावन आतां ह्या संवसारांत हांव आनी तुमी जियेत आसतना हर एका याजकान जावंक पुरो, हर एका पास्टरान जावंक पुरो, हर एका देवाच्या सेवकान जावंक पुरो वा देवान मिशन कडल्यान जावंक पुरो. कितें सांगूंक जाय की म्हळ्यार पयलो उपदेश, देवाचो पयलो उपदेश आहा पळय तो संपूर्ण रितीन ताणें अर्थ करून काडूंक जाय आनी पेल्याक पयल्या उपदेशा विशयांत ताणें सांगूंक जाय. हालेलुया. आजकालच्या ह्या संवसारांत आमी पळयता कर्गां सडल्यांत पिडा सडला, दुडवाची आशा सडला, मोस अन्याय सडला, व्यभिचार सडला, खोटेपण सडला. कित्याक की म्हळ्यार मनीस पयल्या उपदेशा विरोध फाताक करून जियेते आसा. हालेलुया. हांवें एका याजकाक सांगलें तुमी शर्माव सांगतना पयल्या उपदेशा प्रकार सांगा. पयलो उपदेश कितें सांगता ताच्या प्रकार सांगा. आज लोक कश्टाक सांपडोंक, ह्या पिडे शिडेंत सांपडोंक, ह्या अनवराक आमाल पियोणाक सांपडोंक पयलें कारण जावन आसा पयल्या उपदेशा विरोध केल्लें पाताक आज संवसारार काम करते आसा. हालेलुया. एज्रान धर्मशास्त्राचो पुस्तक वाचलो आनी ताचो अर्थ सोंपेपणी लोकांक ताणें कळीत केलें. हालेलुया. त्या देखून हर एका शिकवणदारान ह्या याजकान ह्या पास्टान कोणेंय जावंक पुरो देवान मिशन काडल्यान पयल्या उपदेशा कंप्लीट सोडयचें ताणें. हालेलुया. आज पयल्या उपदेशा विरोध मनशान पाताक कर्ण आज मनीस कश्टाक सांपडला. ताका करेक्ट देवाची वळख ना जाला. लाभ आसल्या देवाक ताणें दन काण गेला. कित्याक सांगतलोय हालेलुया करेक्ट सांगना. प्रेज गॉड. हालेलुया. हांवें सांगल्यार कोणाकी दुखता कितें गी या करेक्ट सांगल्यार म्हाका कांय भायर घालतीत कितें गी. करेक्ट हांव सांगोंक वचन जाल्यार म्हजें इनकम कांय बंद जायत गे म्हण सांगोंक वचना. हालेलुया. पूण जडतेच्या दिसा देव म्हजी आनी तुजी जडती करतलो वा जजमेंट जाता. हालेलुया. देव पक्षपाती न्ही, तो करेक्ट जजमेंट करता. त्या देखून आयचो संदेश जावन आसा देवाचें उतार प्रगट करतले न्ही
हालेलुया. कोणाकी भिये नासतना कवजे नासतना कॉम्प्रोमाइज नासतना ताणें तें दिसय. आमेन. हालेलुया. हांगासर एजरा पळय, एजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवच्या खातीर ताचो अर्थ सोंप्या भाशेन दिलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी तो मुखार म्हणटा लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. हालेलुया. देवाचें उतार आयकोवचें. हालेलुया. देवाचें उतार आयकोंक वेचें वा देवाच्या उतराक मान दिवचें वा देवाच्या उतरा प्रकार जियोवचें, ताच्यान की व्हरतें व्हडलें फेस्त आमच्या जिवितांत ना. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. हालेलुया. सबार जाण वो दीस पवित्र, तो दीस पवित्र म्हूण आचरण करतात. पूण हांगासर एजरा सांगता, देवाचें उतार आयकोनसो दीस जावन आसा, देवाच्या उतरा लागीं वेसो दीस जावन आसा, देवाचें उतार समजोन कणगसो दीस जावन आसा, तो व्हरतो आनी पवित्र दीस जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. बायबल देवाचें उतार म्हूण पातयेतल्यांक तो दीस पवित्र वा हो दीस पवित्र. आज शनिवार. हालेलुया. तो ह्याच दिसा हें करचें, त्याच दिसा हें करचें, ह्या दिसा हें करनोचो, ते दिसा ना ताका. ताका व्हरतो दीस जावन आसा देवाचें उतार. आमेन. हालेलुया. ते देखून ह्या संवसारांत ह्या काळार देवान विसरून काडलेलें न्ही. पयले सांगाचे पयल्या उपादेशाक. पयलो उपादेश म्हळ्यार कितें? पयल्या उपादेशाक आज आड वचोन पयल्या उपादेशा विरोध मनशान पाताक कर्ण आज सबा रितीची खरगां पिडा शिडा ह्या संवसारांत आपणायल्यांत आनी मनीस ते अनुभव करते आसा. ताका भायर येवंक कळना कशें हांवें भायर येवचें गी म्हूण. आनी कोणाक देवान भायर हाडच्या खातीर विसरून काडला ते समेत हालेलुया पयल्या उपादेशाक खंयच्या रितीन हांवें मान दी जाय म्हणलें तें हालेलुया सांगोंक रेडी नात. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून आमी पळोवया निर्गमनाच्या बुकांत 20व्या अध्यायांत कशें हांवें पयल्या उपादेशा विरोध पाताक केल्यार कितें जाता गे म्हूण. हालेलुया. देखून पयलो उपादेश करेक्ट हांव समजोन काणगे नासतना ह्या संवसारांत हांव जियेन जाल्यार देवाची ब्लेसिंग हांव आपणोवंक शकना. त्या देखून मनीस आंगोण्या फाटल्यान धांवता, फेस्तां फाटल्यान धांवता. हालेलुया. पिडा आयल्या वेळार आंगोण घालता, समस्या आयल्या वेळार आंगोण घालता, कितें अवघड जाय जाल्यार आंगोण घालता भायर येवच्या खातीर. पूण हें सगळें जावंक आमच्या जिवितांत पयलें कारण पयलो उपादेश. द फर्स्ट कमांडमेंट. देवान 10 उपादेश दिले. तांतलो पयलो उपादेशा विशयांत एका याजकान जावंक बरो, एका पास्टरान जावंक बरो, ह्या देवाच्या सेवकान जावंक बरो कशें एजरान वाचून सांगलें गे, मागीर ताचो अर्थ सांगलो गे. त्याच रितीन एका देवान विसरून काडल्या सेवकान पयल्या उपादेशा विशयांत सांगोंक जाय. हालेलुया. आज सगळ्या संवसारांत खरगां आयल्यांत आनी मुखारी येवचीं आसात.
मरेकार पिडा येवची आसा. नाना रितीन मनीस आज कश्टाचे आसा. आज आंगोणे पटल्यान धांवंक, ताज्या फाटल्यान हाज्या फाटल्यान धांवंक पयलें कारण जावन आसा देवाच्या पयल्या उपदेशाक हांव जाणा जावंक ना, वा देव कोण म्हूण जाणा जावंक ना. असलें कर्ग म्हज्या जिवितांत येवंक खंय हांवें देवाक दिवचो मान देव न्हय आशिल्ल्यांक हांवें दिला म्हळ्यार हांव समजून घेवंक हांव शकना. हालेलुया. आज आमची भुरगीं वायटाक सांपडल्यांत, अन्य जातीच्या फाटल्यान गेल्यांत, ह्या मरेकार ड्रग्साक, ह्या मरेकार पिडेशिडेक, ह्या अवघडाक बली जाल्ल्यान ताका पयलें कारण जावन आसा फर्स्ट कमांडमेंटा विरोध आमी गेल्ल्या वरवीं ती खरगां आमी आपणायल्यांत. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून मोइशेक देवा धा उपदेश दितना पयलो उपदेश दिता. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. हालेलुया. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. म्हजे शिवाय तुका दुसरो मजतदार आसचो न्हय. म्हाका सोडून तुवें दुसऱ्या फाटल्यान धांवचें न्हय. प्रेज गॉड. हालेलुया. हांगासर देव म्हणटा पळय, म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. तो म्हणटा तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो. हालेलुया. हांवें जाणा जाय जे आमकां सुटका दिल्लो देव कोण, आमचे पाताक बक्षिल्लो देव कोण, आमचे बसत रगत वारयल्लो देव कोण म्हूण हांवें जाणा जाय. हालेलुया. तो देव म्हणटा तुका दुसरे देव आसचे न्हय. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. तो म्हणटा पळय, मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रुपणें करिनाका. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. कसलेच वस्तूचें मुर्तीचें रुपणें तूं करिनाका. तो म्हणटा पळय, मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रुपणें करिनाका. जावं तें वयर मळबार वा सकल्या पृथ्वेर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें. हालेलुया. आज आमी मुर्ती दवरून ताका सरपडटा, ताका फुलां घालता, ताका वाती पेटयता, ती आमी उखलून धरता. चरल चरल म्हणटा आमी. हालेलुया. 115 कीर्तनांत सांगता, ताका दोळे आसा तो पळयना, ताका कान आसा तो आयकना, ताका नाक आसा तो हुंगना, ताका हात आसात ताका आपणूंक जायना, पांय आसा तो चलना, आमी ताका उखलून व्हरी जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रुपणें करिनाका. जावं तें वयर मळबार वा सकल्या पृथ्वेर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें रुपणें केल्ल्या उपरांत तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय. हालेलुया. सरपडोन ताका नमस्कार करता. पूण बायबल कितें सांगता, तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा ताची स्तुती करची न्हय. सबार कांतार आमची आसात, देव न्हय आशिल्ल्यान स्तुती करची, देवाच्या फॉलोवर्सांक स्तुती करची, देवाच्या पाटलावदारांक स्तुती करची. जेजूचो पाटलाव करून कोण पळय मेल्यांत पळय तांची स्तुती करची. 1000 कांतारां आमी घडल्यांत आनी ती म्हणटा. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर हांगा देवाचें उतर कितें सांगता, तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा ताची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव,
प्रतिस्पर्ध्याक सोसी नातलो देव. हालेलुया. देव आमचो सोसून व्हरचो देव. देव आमचो बोगसणेचो देव. देव आमचो मोग करचो देव. देव आमचेर काकूळ दाखोवचो देव. देव आमच्या पडल्या वेळार आमकां उठोवचो देव. पूण ताच्या बराबर आनी एकाक देवाक धरून हालेलुया तो म्हज्या बसत विनंती करता. ती म्हज्या बसत विनंती करता. हालेलुया तो म्हज्या बसत विनंती करता म्हणून तुवें दवरन. हालेलुया ताजे कडेन तूं मजत मागताय वय जाल्यार देवाक तें सोसूंक जायना काय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक तें सोसूंक जायना काय. आज सगळ्या संवसारार क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसलो व्यक्ती तशेंच करता आनी सबार अनभवर्ती तशेंच करतात. अनभवर्ताचें आमी सोडया पूण क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसना. हालेलुया. हांवें एका याजकाक विचारलें जेजू क्रिस्त जिवंत आसा न्हय गे. जेजू क्रिस्त जिवंत आसा वय जाल्यार जिवनातल्या वस्तूचे मूर्ती दवरन हालेलुया ताका सरपडचें, ताका फुलां घालचें, ताका आराधन करचें, ताजी कांतारांगण स्तुती करचें तें कितलें सारकें बाबा म्हूण विचारलें. ताजे कडेन जाप ना. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. एक अनभवर्ती व्हडलो हालेलुया भाव विचारता आनी एका सेवका कडेन तुमचो देव जेजू क्रिस्त न्ही गे तो जिवंत जाला न्ही गे तर तुमी हालेलुया कित्याक ताज्या फाटल्यान धांवतात गे म्हणून विचारता. ताजे कडेन जाप ना. हालेलुया. जर तर आमी अशें धांवता वय जाल्यार आमचो देव प्रतिस्पर्ध्याक हालेलुया सोसिना म्हणटा. बायबल सांगता सगळे देव सोसून व्हरता काय. तुवें पाताक केल्यार देव सोसून व्हरता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. तूं सुकोवन पडल्यार देव सोसून व्हरता. पूण देवाच्या बराबर दुसरो एकलो मजतदार आसा. दुसरो एकलो देव आसा म्हूण ताज्या फाटल्यान तुवें धांवल्यार ताका सकत आसा म्हूण तुवें सरपडल्यार देवाक तें सोसूंक जायना काय. ताजो शिराप 4 तळव्या पर्यंत घालता काय. हालेलुया. एका देवा थंय 3 जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा. ह्या बाप पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सोडन तूं कोणाकी 2 आराधन करता जाल्यार कोणाचीच तूं स्तुती करताय वय जाल्यार हालेलुया देवाक सोसूंक जायना काय. हालेलुया. आनी हे पाताक 4 थाळवे पर्यंत देंवता काय. प्रेज गॉड. हालेलुया. तूं हांगासर म्हणटा पळय तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा ताची स्तुती करची न्हय कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्याक सोसिनातलो देव. हें एकमात देवाक सोसूंक जायना काय. हालेलुया. एका देवा थंय 3 जण बापूत आनी पवित्र आत्मा हांकां सोडन तूं कोणाकी आराधन करताय जाल्यार कोणाकी मजतदार म्हूण तुवें काण गेलाय वय जाल्यार हालेलुया तुज्या जिवितांत शिराप पडटा म्हणटा बायबल सांगता. हांव सांगना. आमेन. हालेलुया. ते देखून हांगा पळय प्रतिस्पर्ध्याक सोसिनातलो देव म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांच्या 2रे आनी 3ऱ्या पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजाशी करतलो. हालेलुया. हाले. एका देवा थंय 3 जण बापूत आनी पवित्र आत्मा जर तर हाका सोडन हालेलुया पवित्र आत्म्याच्या जाग्यार दुसरा कोण आहा की मजतदार म्हूण काणगन तो म्हज्या बसत विनंती करता ती म्हज्या बसत विनंती करता म्हण मेल्ल्या आत्म्यांक हालेलुया तूं मजतदार म्हूण काणगन तूं आराधन करताय जाल्यार तूं स्तुती करताय जाल्यार ताच्या फाटल्यान धांवताय जाल्यार ताच्या फाटल्यान आंगोणें घालताय जाल्यार हालेलुया देव सांगता हांव प्रतिस्पर्ध्याक सोशिनातलो देव बापायन केल्ल्या गुन्यांवाक हालेलुया 4 तळव्या पर्यंत हांव शिराप घालता म्हणटा. आज संवसारांत
हालेलुया क्रिस्तांव म्हणलें नांव आशिल्ल्यांचेर शिराप पडोवंक हालेलुया आमाळपणाक वळख जावंक हालेलुया ड्रग एडिक्ट जावंक आमचे भुरगीं वायटाक सांपडोवंक आमचे भुरगीं अन्य जाती फाटल्यान वचोंक आमचे भुरगीं अन्य जातीच्या चेड्यां कडेन काजार जावंक मोहिल्लें कारण जावन आसा देवाक दिवचो मान देव न्ही आशिल्ल्याक दिल्ल्या वरवीं देवाचो क्रोध आमच्या जिवितान आमच्या घरांत वळते आसा हे सांगतलो कोण ना हे सांगतलो कोण याजक ना हे सांगतलो कोणी बाय भयणी ना हालेलुया हालेलुया एका याजका कडेन आर्ग्युमेंट केल्ल्याक तूं सांगताय करेक्ट पूण हालेलुया म्हाका कितें करूंक जायना म्हाका वयरतान कितें पदवी सांगता तें मात्र हांव करता म्हणटा हालेलुया फाल्यां सकाळीं झडतेक तूं उबो रावता आसतना तुजी पदवी तुजो अधिकार तुजें हालेलुया कलय हांवें तेलाची माकोणी देवा मुखार रावना देव झडती सरता हालेलुया देव म्हजी आनी तुजी झडती करता देव तुका लॅक विसरता हालेलुया म्हज्या परजेक सोलोवच्या खातीर हांवें तुका विंसून काडलो न्ही गे तुवें कितें केलें गी म्हणून हालेलुया त्या देखून देव म्हणटा जर तर तूं अशें करताय 4 तळव्या पर्यंत हांव तुजें शिराप घालतलो पूण जर तर तूं म्हजो मोग करताय हालेलुया पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक ताच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो आमेन हालेलुया तर एक घडीभर आमी दिमी घालया जर तर आज आयकलो संदेश आयकून पहिल्या उपदेशा विरोध हांव वचोन हालेलुया शिरापाक वळख जाला जाल्यार हालेलुया आमच्या घरांत असमाधान आयलां जाल्यार आमच्या घरांत पिडा आयला जाल्यार आमच्या घरांत हालेलुया नाना समस्या वळख जाला जाल्यार हालेलुया आज हालेलुया बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या विरोध हालेलुया कोणाची हांवें मजत मागोन हालेलुया म्हज्या जिवितांत कश्टांक पावलां जाल्यार एक घडीभर देवा मुखार आमी बोगसणे मागया बापा हो संदेश आयकल्ल्याक हांव तुज्या अधीन करता हो संदेश आयकून आज कोणी पाताक रडोवन चिनी बदलूंक आशेता वय जाल्यार 1000 तालवेची आशिर्वादां तुवें तांचेर घालीचय म्हूण मागता आज कोणी हालेलुया बापूत आनी पवित्र आत्म्याक आसांव मान दिता हांव आराधन करता त्रिएक देवा विरोध कितें आसलें तें हांव सांडटा हाले आनी म्हजें जिवीत देवाक त्रिएक देवाक समर्पण करता म्हूण आयचो संदेश आयकलो खंयचोय व्यक्ती हालेलुया तेज्या काळजांत एक निर्धार करीत जाल्यार हालेलुया 1000 तळव्या पर्यंत हालेलुया आशिर्वाद करतलो म्हणल्यार तुजें आशिर्वादां त्या कुटुंबाचेर वाळोवन दे त्या व्यक्तीचेर वाळोवन दे निर्धार केल्ल्या भाव भयणीचेर वाळोवन दे तांच्या कुटुंबाचेर वाळोवन दे कसलेंय वायट तांच्या जिवितांत शिराप जावन आयला जाल्यार त्या शिरापाचें बळ तांणी निर्धार केल्ल्या निर्धारा प्रकार तांच्या जिवितांत जावं दी म्हूण मागता हें प्रार्थना करता बा तुजे क्लेश पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन हे उतर मरे पा देव तुमचेर आशिर्वाद घालो.